Cabinet Minister and Porvorim MLA Rohan Khaute laid the foundation stone for a new playground in Porvorim's Mudder neighborhood. The playground, said to be completed and maintained by the Directorate of Sports and Youth Affairs, is expected to provide a crucial platform for the development of local athletic talent. एक जाग्यार जर हांगा ग्राउंड जातलो काय ना ती शंका आशिल्ली तेन्ना 2011-12 आमी गांवाक उतर दिल्लें की हांगा ग्राउंडूच जातलो आनी कांयच जावचें ना, जे लोकांक जाय तशेंच जातलें म्हणून ते करपाक थोडो वेळ लागलो खरो, पूण सातत्यान सगळ्यांक बरोबर घेवन समजावन हे विचार फुडें व्हेले आनी आज खंय ना जाल्यार खंय आमी सनरायज म्हणटा पळय उजवाड ह्या एरियेन सुकूर पडटा. हो ग्राउंड एखादी पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो पयली फर्स्ट क्रिकेट ग्राउंड म्हणून हांगा तयार जातलो. लोकांच्या हातून खूब आसा की जीसीएचो ग्राउंड आशिल्लो तो जीसीएन वापरता, हो ग्राउंड कोण वापरतले काय म्हणून. हांगा हो ग्राउंड वापरपाक आमचे पर्वरकारूच वापरतले. डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स ताचे मेंटेनन्स करतले. ह्या ग्राउंडाच्या बाबतीत आमच्या लोकल भुरग्यांक टॅलंट तांचो फुडें व्हरपाक जाय. संजयान म्हणला तांकां ट्रेनिंग जावं, तांकां हांगा टुर्नामेंट जावं, बाकीचे आमचे भुरगे खेळटा टेनीस आनी सिजन ही दोनूय वेवस्था हांगा बऱ्या पर्यंत करून दितले. जातूंतल्यान जांकां टेनिसान खेळपाक जाय नाल्यार सिजनान खेळपाक जाय जाल्यार असली वेवस्था म्हाका दिसता बार्देजान आनी खंय दिश्टी पडची ना इतलें तुका हांव सांगूंक शकता. आयज हांगा सुकूर आमच्या गांवांत एक ग्राउंड आहा जावपाचो आहा. खूप वर्सांचे त्यांचे इश्यूज आसलो की आमकां खेळपाक आमकां ग्राउंड जावो म्हणून. सो आयज सराच्या फुडाकारान आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टराच्या हितून हो ग्राउंडाचे आयज फावंडेशन जाल्ले आहा. आतां रोखडेच तेजे काम चालू जातले आनी हे आमच्या भुरग्यांक ह्या गांवच्या युवांक तेजो फायदो जातलो आनी हांगासर तांकां हो ग्राउंड तांकां खेळपाक उपलब्ध जातलो. देव बरें करूं. निदीक्षा गांवकर, मनीष परब and Sanika Nagvekar for Goa 365.